प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचे पवित्र मिसाचे भेटेचें बलिदान भेटयता दिनवासेच्या मनान पवित्र कुर्साक डायन फेर्रांव आनीक फामील. तेच भाशेन आयज आपलो वाडदीस समोरता आनी मागूंक लायला आल्वारो de José फेर्रांव. पोसरे बाट ह्या वाठाराचे फामिली पासत आमी मागता केरीत भाशेन विन्संट तिमोथियो, गॅब्रियल तिमोथियो, इग्नेशियस मार्टिन्स, सुकुरिना गोमेस, मारिया जोसेफा मार्टिन, कोसेसांव मोंतेरो, किटेरिया सोजा, ट्रिजा गोन्साल्वीस, मोनिका सोजा आनी आना मारिया फाल्कांव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आनी केरीत भाशेन आयची वाचपां जो कोण क्रिस्ताचो पाटलावदार, जो कोण देवाचो वावर करता ताच्या जिवितांत खंयचे ना खंयचे पावंड्यार, खंयचे ना खंयचे घडयेर एके भाशेन कोश्ट दुमाळो सोंसूंक पडटलो म्हणून आयज आमकां उगडास करता. जरूय म्हज्या जिवितांत हांव कोश्ट सोंसता, दुमाळो सोंसता, जाल्यार जेजूच्या कोश्टांनी, जेजूच्या दुमाळ्यान हांवूय भागीदार जाता म्हणून आमी उगडास करुया आनी हीच कल्पना मनान धरून हे पवित्र मिसाचे रितीन आमी वांटो घेवया. जिवितांत आदारलेल्या ल्हान व्हड पातकांची दूख धरून म्हणया, सर्व पदवेदार देवाक तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. सर्व पदवेदारांत सासणाचे देवा, पवित्र स्नानाच्या नव्या जल्मा वरवीं आमकां सर्गीचें जिवीत दिवंक तुका बरें दिसलें. अशें प्रमाणीक करून अमर जिणेची तांक दिल्या तांकां तुज्या मार्गदर्शनान मोहिमेची सोपुणणाय जडूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूताच्या इतिहासाच्या वेले वाचप. सिरिया आनी सिसिलिया तावन पावलो देडबाग आनी उपरांत लिस्त्राक गेलो. थंय तिमोथ नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय बावार्थाक वेंग मारलोली जिदेव बायल आसली, पूण ताचो बापूय ग्रीक. लिस्त्रेन आनी इकोनियमांत बावार्थी भावा भयणां तांचे बरोबर उलयतालीं. पावलून तांकां आपणा बराबर व्हरून येवजिलें. थंय जियेतालीं जिदेवा पासत ताणें तांची सुनोत केली, कित्याक
ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसलीं. शारांशान भोंवताना जेरुसाल्याक धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी ताराव घेतलोले. तांची खबर तांणी तांकां दिली आनी ते पालूंक जाय म्हूण सांगलें. हे भाशेन पवित्र सभा ओदीक आनी ओदीक भावार्थान मजबूत जाल्ल्या आनी दिसान दीस तांची संख्या वाडोन गेली. देवाचें उतर इश्यान परगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आदारवेली देखून ती फिरच्या आनी गलासिया प्रांतांनी भोंवले. मिसाया शिमेर पावल्या तेन्ना ती उतरून बित्यानांत वचून तिणें चिंतलें, पूण जेजूच्या आत्म्यान अशें करूंक तांकां मोन केलें. म्हणटूच मिसालियांत भोंवून ते तोर्साक गेले आनी एके राती पावलूक एक दर्शन मेळ्ळें. मासेदोनियाचो एक मनीस थंय उबो आसलोलो ताका दिश्टी पडलो. तो ताचे लागीं अशें मागतालो, मासेदोनियांक येवन आमकां आदार दी. ह्या दर्शन पळयल्या उपरांत रोखडेच मासेदोनियांक वचून आमी बंदोबस्त केली, कारण तांकां शुभ वर्तमान परगटूंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां तावें जालें. सर्विस्पराचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सगळे पृथ्वीन सर्विस्परा तालयो पेटोवन आनोदान म्हणुया. सगळे पृथ्वीन सर्विस्पराक तालयो पेटोय आनोदान. सर्विस्पराची सेवा करात, आनोदान ताची भक्ती करात, सोर गितां गावून भितर सोरात, संतोशान या देवा मुखार. जबाब. सगळे पृथ्वीन सर्विस्पराक तालयो पेटोय आनोदान. सर्विस्पूर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तो ताजे मुखार आमा समस्यांक तो घेवन रावता. जबाब. सगळे पृथ्वीन सर्विस्पराक तालयो पेटोय आनोदान. तो गोवली आमी ताच्यो आशिल्ल्यो मोयपासान चोरून सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार यो तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची परजा. जबाब. सर्विस्परा सगळे पृथ्वीन सर्विस्पराक तालयो पेटोय आनोदान. आमचो सर्विस्पर कितलो बरो, ताचो माय मोग सासणांक उरता. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिडकेचे पिडकेन तो विस्वाशी. जबाब. सगळे पृथ्वीन सर्विस्परा तालयो पेटोय आनोदान. उद्गार. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्या म्हणटूच स्वर्गीच्या वस्तूंचे जावन दी आमचें अत्रेक. थंय स्वर्गार क्रिस्ती देवाच्या उजव्या हाताक बसलेलो आसा. सर्विस्पराक जय. सर्विस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं.
जुवांवा पोरमोणे शुभ वट्टोमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें संवसार तुमकां जोडटा जाल्यार तुमकां जोडचे आदीं तो म्हाका जोडला म्हूण जाणो जायत. तुमी संवसाराचे न्हूय आनी हांवें तुमकां संवसारांतलें विचून काडल्या देखून संवसार तुमकां जोडटा. चाकोर आपल्या दोनया परस व्हड न्हूय अशें तुमकां हांवें सांगलां म्हूण उगडास दवरात. ताणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. ताणी म्हजें उतर सांबाळलां जाल्यार तुमचेंय सांबाळटली. पूण हें सगळें म्हजे पासत ती तुमकां करतली, कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती वळखनात. सोम्याचें उतर लोकांनी तुका क्रिस्त प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या शुभ वर्तमानाचेर एक ल्हान नियाळ आमी करुया. ह्या शुभ वर्तमानान एक खेरीत थीम, एक खेरीत वस्त आमी पळयता ती जावन आसा पर्सिक्युशन वो दुमाळो. जे सुरवातेक हांव म्हणटालो वो कोश्ट. जेजू उगडास कोत्ता ताणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. प्रिचेस्टनो, अशें म्हणलेलें आसा, इग्नरन्स इज अ ग्रेट एनिमी ऑफ गॉड. Ignorance is a great enemy of God's work. Ignorance is a great enemy of humanity. नेणारपण जावंक जाता देवाचो एक व्हड दुस्मान. नेणारपण जावंक जाता एक देवाच्या वावराचो दुस्मान वो मनीस कुळाचो दुस्मान. कित्याक म्हणटा काय हांव, गेल्ल्या वर्सा क्रिसमस टायमाक आमी जाणो आमच्याच देशांत कितले कोडे जी कोण जाणें कोणें क्रिसमस बांटिंग्स लायिल्लीं, जे कोण गोडे क्रिसमस फादर करून गोडे फ्लोट करताले, जे कोण मॉलांनी गोडे क्रिसमस डेकोरेशन लायिल्लें, जे कोण इस्कॉलांनी क्रिसमस प्रोग्राम चलतालो थंयसर दुसरो लोक वेता हे बांटिंग्स काडटात, तांचो प्रोग्राम आडायतात, असले सेरेनडीक बंद करतात आनी एके भाशेन दुमाळो क्रिस्तांवांक दितात. कित्याक दितात काय, कित्याक दितात काय? क्रिस्तांनो, जशें हांव म्हणटालो, इग्नरन्स कॅन बी ग्रेट एनिमी ऑफ गॉड. गोडेक ह्या लोकांक देव कोण तें खबर आसलें जाल्यार, ह्या लोकांक जेजू कोण तें खबर आसलें जाल्यार, ह्या लोकांक जेजूचो वावर कितें तें खबर आसलें जाल्यार, ह्या लोकांक खरो अर्थ क्रिसमसाचो कितें खबर आसली जाल्यार असल्यो कोरण्यो ती गोडे वापरची नासली. नेणारपणान जायतें वायट हांवें धर्माक काडूंक जाता, दुसऱ्याक मनशाक हाडूंक जाता, वो देवाच्या वावराक हाडूंक जाता. आयज जेजू म्हणटा ताणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दितली, दुमाळो दितली. प्रिचेस्टनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी दुमाळो कोश्ट आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना घोडये आमी निराश जाता. तेन्ना घोडये एक भाशेन बरबसो नासलेले भाशेन जिवीत घोडये आमी जियेता. जाल्यार आयज आमकां जेजूच उगडास कोता, म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार तुमकांय, म्हज्या पाटलावदाराकूय दुमाळो आसा, हो दुमाळो सोसूंक पडटलो. ते पासत एक वस्त आमी उगडास दवरुया. प्रिचेस्टनो, देर इज नो क्रिस्टियनिटी विदावट क्रॉस. देर इज नो क्रिस्टियनिटी विदावट क्रॉस. हांवें म्हणूंक जायना हांव क्रिस्तांव पूण म्हाका कुरीस नाका, जाल्यार हांवें म्हाका कुरीस म्हणूंक क्रिस्तांव म्हणूंक जायना. जरूय तर हांव म्हाका म्हणटा क्रिस्तांव, हांव जेजूचो पाटलावदार, हांवें जेजूचो पाटलाव करूंक जायना खुर्सावेणी. त्या पासत आमच्या जिवितांत येतले कोश्ट दुमाळे आमी आपणावया, ताका वेंग मारुया आनी आमच्या खुर्सा उद्देशींच आमकां जेजू जोयत दितलो, स्वर्ग फावो करतलो. हे मनान धरून आमच्या जिविताची पावलां ह्यो क्रिस्तांव धर्म आमी चलूंक देवाचो आदार, देवाचें बळ आमकां मागुया. बेटोने वेलार गायन गावया. वेदीचेर उद्या सवें C43 पेज नंबर 46. C43 पेज नंबर 46. Suka hidup suram gele
보리 지수 문찬다로나 그릇사치 두치 보리 지수 문찬다로나 म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाकीत सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोण मानून घेवन सर्वेस्परा तुज्या कुटुंबाची भेटवणी कोणवाळेन मानून घे. अशें तुजे राखणेच्या आदारान आमी घेतलां तें ओगडायना जावं आनी सासणाची देणी जोडूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओ अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची अदीक व्हरत्या दोब्याच्यान आमी किर्ती करची. कित्याक क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं पुर्विल्लो युग सोंपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी आमचें जिवीत परस सोपुण्णायक पावलें. देखून पासकाच्या संतोसाच्या नादार सगळो लोक सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशें सर्गीच्यो सोर पदव्यो आनी देवदूतांचो दोलबार तुजे वाखाणणेचें गीत सांगाता थांबोन आसतना गायतात. पवित्र पवित्र दोलबराचो सर्वेस्पोर दिव स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना उंच स्वर्गी सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सुभागी. होसाना उंच स्वर्गी सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. कोश्ट मरोन सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिश्यांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिश्यांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ती म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान चांचणी कराराचें रगत. पातकाचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट. सोम्या तुझें मरण आमी समोरमताव आनी तूं तूं परत परत येसोर येसोर तुजें तुजें पुनर्जीवन पुनर्जीवनपण परगटाव. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उणो आनी सोडवणची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले. देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडीत आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या वाग्यून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियो आमच्या आदारी गवळ्या आनी सगळे संस्कारणी घेतलेले बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवश्यान अंतरून गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचो उगडास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरल्या सोमेस्तांक तुजे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योत आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन दोन दुतान सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सातां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांचे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता
आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर्व पदवेदार बापा सोर्मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी धी घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. तुजो स्पोटोक रास आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तालीम पडोवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अंतरकेले आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजवती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरान येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसान शेवटाना गायन गावया. तुजेच फाटल्यान येता हांव जेजू. D42 पेज नंबर 71. D42 पेज नंबर 71. Jesus, I'm
अशीच पाण्यामागे येता जेजू आमच्या भोवल्या बुकीन आमी मोडटा जेजू आमच्या मुंड्या प्रार्थुया. सोर्वेस्पोरा तुवें सोडयलें तांकां दोळ्यान सांबाळ अशें तुज्या पुताच्या कोश्टा मोन्ना वरवीं सोडवण जोडलोली ताच्या पुनर्जीवनपणान संतोश भोगूंक तुजी येता राजवड चलयता सासणाच्या सासना सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार भाग्यवंत मिंगलाक मागणें आनी फासांतली तूं आमकां आमकां सांबाळ. सांबाळ देव ताका ताका दोंकी दिवं दिवून आमी खालती कोणी मागता आनी आनी तूं सर्गीच्या दोलबाराच्या कुंवरा देवाचे पोदवेन सोयतानाक आनी सगळे खोटे आत्म्याक हेमपणान लुटूंक घाल कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करूंक आख्या संवसाराक जोड पडटात. आमेन. शेवटाक गायन गावया निर्भागी आमची खालसा K7 पेज नंबर 142 K7 पेज नंबर 142. Jesus, monaco progas Jesus, gurico pulso Jesus, cilico surya Jesus, calçato usvar Jesus, monaco progas Jesus. Gurico pulso Jesus, cilico surya Jesus, निर्भागी आमची काळजा काळोखात बुडून बसली निराशे